हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बळोजी आमच्या गोंया खातीर झेडपी इलेक्शनां आसा. खूब कॅन्डिडेट उबे रावलेले आसा, पूण थोडे कॅन्डिडेट असे आहा जेंच्यांनी समाजान बरें कार्य केल्लेलें आसा, समाज सेवा केल्लेली आसा आनी वेळा वेळाचेर ज्या टायमार अन्याय जाता त्या अन्याया विरुद्ध आवाज उठयलेलो आसा. पर्यावरणा खातीर झगडलेले आसा, रस्त्यां खातीर झगडलेले आसा, लोकांच्या हक्का खातीर झगडलेले आसा. असे खुबशे लोक आसा. हितूंतली एक जावन आसा मनीषा उसगांवकर. मनीषा उसगांवकराक आमी सदांच लोकां खातीर झगडटाना पळयलें, आवाज उठयतना पळयलें. ती म्हादई नदी जावं, तो कोळसो जावं, ते रस्त्या वयले होणके जावं, कितेंय जावं, पावसान भरलेलें उदक जावं, कितें ईच एंड एवरी इशूचेर आमी मनीषा उसगांवकराक झगडटाना पळयलां. आयज उसगांव गांजा ह्या जिल्हा पंचायतीक ती इलेक्शनाक रावलेली आसा. म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकांनी विचार करून कितें कोण राजकारणी सांगता म्हणून बळी पडो नाका. तिचें काम पळोवन, कितें तिचें धैर्य पळोवन, कितें नारी शक्तीचो एक आवाज मनीषा उसगांवकर, तिचें हें काम पळोवन तिका आमी निवडून हाडपाची गरज आसा म्हाका जाल्यार दिसता. आनी तुमी म्हणटले तूं पॉलिटिक्सान कित्याक उलयता, तर आमचे जे एक्टिविस्ट कोण रावले आनी गोंया खातीर जे कोण झगडटा तांकां आमी सपोर्ट करतले. आमचें काम तें, आमचें कर्तव्य तें. कित्याक सांग, आयज बरे लोक त्या पदांचेर पावपाक जाय जाल्यारूच हे गोंय आमी वाचोवपाक शकता. कित्याक आयज ह्या राजकारण्यांनी गोंय आमचें काबार केल्लेलें आसा. न्हंय सुरक्षीत ना, दोंगर सुरक्षीत ना, आमची रानां सुरक्षीत ना, शेतां सुरक्षीत ना, कांयच सुरक्षीत ना. सो हांव एक बारीकशे म्हजे 200 शब्द आहात ते काव्याच्या माध्यमांतसून तुमकां हांव वाचून दाखयतां. कवितेचें नांव जावन आसा मनीषा उसगांवकर. कवितेचें नांव जावन आसा मनीषा उसगांवकर. खूब उमेदवार इलेक्शनाक रावल्या. कोण पार्टीच्या जिवार रावल्या, कोण स्वबळाचेर रावल्या, कोण मतां फोडपाक रावल्या, कोण मतां फोडपाक रावल्या. उसगांव गांजा जिल्हा पंचायतीक मनीषा रावल्या. उसगांव गांजा जिल्हा पंचायतीक मनीषा रावल्या. मनीषा सदांच लोकांच्या उल्याक धांवल्या. मनीषा सदांच लोकांच्या उल्याक धांवल्या. वायट टायमार लोकां वांगडा रावल्या. कितेंय जालें जाल्यार सुटावे प्रश्नांचे सुटावे करपाक खंयच्याय टायमार पावल्या. कितेंय जालें जाल्यार सुटावे करपाक खंयच्याय टायमार पावल्या. एक्टिविस्ट म्हणून मनीषाचें काम खूब बरें आसा. तिचो समाजान वावर तोखणाय करी सारको आसा. तिचो समाजान वावर तोखणाय करी सारको आसा. विचार तिचे खूब खूब बरे आसा. तिका लोकां खातीर उलयतना आमी सदांच पळयल्ली आसा. तिका लोकां खातीर उलयतना, लोकां खातीर झगडटाना सदांच आमी तिका पळयल्ली आसा. जे लोक सदांच समाजा खातीर वावरता तेंच्या खातीर आमी कितें करता? जे लोक सदांच समाजा खातीर वावरता तेंच्या खातीर आमी लोक कितें करता? खरेंच ह्या असल्या लोकांची निवडून येवपाची गरज आसता. खरेंच ह्या असल्या लोकांची निवडून येवपाची गरज आसता. पूण ऐन वेळार आमी तेंचो घात करता. तांकां साथ दिवपाक फाटीं सरता. तांकां साथ दिवपाक फाटीं सरता. कोणाक भिवन आमी फाटीं सरता? कोणाक भिवन आमी फाटीं सरता? जे लोक गोंय काबार करता तांकां भिवन आमी फाटीं सरता. जे लोक गोंय काबार करता तांकां भिवन आमी फाटीं सरता. आमी भियाता म्हणून ते गोंय काबार करता. आमी भियाता म्हणून ते गोंय काबार करता. तेंच्या भंयान आमी बरे उमेदवार काबार करता. तेंच्या भंयान आमी बरे उमेदवार काबार करता. आमीच कामां जायना म्हणून मागीर बॉब मारता. बरे उमेदवार आमी काबार करता. आमीच मागीर कामां जायना म्हणून बॉब मारता. मनीषाक सगळे लोक गोंयभर वळखता. मनीषाक सगळे लोक गोंयभर वळखता. तिचें काम आयज सगळो लोक पळयता. तिचें काम आयज सगळो लोक पळयता. तिच्या आवाजान ती न्हिदलेल्या राजकारण्यांक जागयता. तिच्या आवाजान ती न्हिदलेल्या राजकारण्यांक जागयता. नारी शक्ती आजून बुलंद आसा म्हणून दाखयता. नारी शक्ती आजून बुलंद आसा म्हणून दाखयता. आमी मनीषा उसगांवकराक निवडून हाडिना जाल्यार कोणाक हाडटले? आमी मनीषा उसगांवकराक निवडून हाडिना जाल्यार कोणाक हाडटले? राजकारणी सांगता म्हणून आमी आमचो वोट वगडायतले? राजकारणी सांगता म्हणून आमी आमचो वोट वगडायतले? आमी जर वोट वगडायतले जाल्यार बरे लोक राजकारणान कशे पावतले? बरे उमेदवार निवडून कशे येतले? कशे कोण गोंय सांबाळटले? बरे लोकांक निवडून हाडा. तांकां बरी कामां करपाक जिल्हा पंचायतीन धाडा. बरे लोकांक निवडून हाडा. तांकां बरी कामां करपाक जिल्हा पंचायतीन धाडा. उन्मत्त जाल्ल्या राजकारण्याचो कोणो मोडा. बुरश्या राजकारण्यांक बळी पडपाचें सोडा. ह्या बुरश्या राजकारणाचो ह्या फावटी बुडकुलो फोडा. ह्या बुरश्या राजकारणाचो ह्या फावटी बुडकुलो फोडा. तुजें एक मत तुजो गांव सुदारपाक शकता. तुजें एक मत तुका तुजो हक्क दिवपाक शकता. तुज्या एक मतान आवाज उठोवपी मनीषा जिखपाक शकता. तुज्या एक मतान आमी सत्य जिते करपाक शकता. तुज्या एक मतान जे आयज सत्य जे काबार जाल्लेले आसा ते सत्य
जितें करपाक शकता. मनीषा उजगांवकाराक निवडून हाडा, तिका तुमची कामां करपाक जिल्हा पंचायतीर धाडा, तिका तुमची कामां करपाक जिल्हा पंचायतीर धाडा. देव बरें करूं.